आमकां जेन्ना लक्षांत आयलें की गोंयभर जितले बी ज्यो डबल ट्रॅकिंग जाता ते फक्त कोळशा खातीर गोंयाक एक संघटना तयार जाली आनी त्या संघटनेचें नांव आसलें गोंयांत कोळसो नाका. नोव्हेंबराच्या 1 तारखेक 2020 चांदोरच्या रेल्वे स्टेशनाचेर ना भूतो ना भविष्यते असो मोठो प्रोटेस्ट जालो. प्रोटेस्ट जाले उपरांत आमचेर स्वताचेर म्हजेर आनी फ्रेडीचेर जवळ जवळ 3 केसी आसात. फोटो येयला त्या पुरो आनी फोटो नाका ह्या सीएमान गोंयच्या जनतेक एक येवन सांगोवचें आनी आमी अशें करून आवाज कोताय म्हूण आमचे केस येताय. तुमी कोण उलयताय तेंचेरय केस घाताय. जाता जाल्यार तुमी आख्या गोंयच्या लोकांचेर जे कोण आसलेले पडे तेंचे केस छापाय. तेदो तुमकां कळटलें खरें तुमी न्याय कोताय म्हूण. हांव इतले जाणांक मागोता बार्जान जे मिनिस्टर आहाय कॅबिनेटान डिसिजन घे गोंया डबल ट्रॅकिंग जे पड वस्तू आहा ते बंद करूं एक खुलो लागो. 140 बाय 190 किलोमिटराचें माणकुलें गोंय. जे ट्युरिस्ट येतात ते सैम पळोवपाक येतात, दर्या देगो पळोवपाक येतात, कोळसो खावपाक येनात. आमदारांनी जेन्ना आमी निवेदन दिवपाक वताले त्या वेळाचेर ते आमदारय आमकां सांगताले आमी तुमचे बरोबर आसात आनी खंयच्याच पद्दतीक आमी डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर करपाक दिवचे ना. मागीर हे सरकार हे कोणा खातीर करता? सरकार करता केवळ अडाणी, जिंदाल आनी वेदांता. हे गोंय केवळ ह्या 3 लोकांनी घेतलं काय कितें? आनी आमचो मुख्यमंत्री केवळ बावली काय कितें? जेन्ना आमच्या अध्यक्षान म्हणलें की बजेट म्हणल्यार चिप्साचें पाकीट म्हणून त्या वेळाचेर ताणें सांगलें माटोळी म्हणून. जर गोंय काबार जालें, सैम काबार जालें, गोंयची कुळागर काबार जालीं जाल्यार गोंयाक माटोळे बांदप कितें? ह्या प्रमोद सावंत लोकांक कोळसो दितलो काय कितें माटोळे बांदपाक? आमी ओगी रावचे नात. गोंया भितर आमी कोळसो हाडूंक दिवचे नात. इतलें हांव सरकाराक शिटकावणी दिवपाक सोदतां. चल या फुडें.